आमकां सांडनाका. ओ सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, तूं आमकां केदींच सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. सान जुझे, तूं आमकां केदींच सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, तूं आमकां केदींच सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, इश्टा जेजूच्या काळजाच्या, विनोद विनोद कर कर आमचे आमचे पासून. पासून. भाग्यवंता मदें वेंचून काडलेलो भाग्यवंत सान जुझे. जावच्याक पोती आंकवार मागीरचो मोगाल बापूय सुम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. सान जुझे, इश्टा भाग्यवंता सुम्या सान जुझे, जेजू इश्टा क्रिस्ताच्या, जेजूच्या काळजाच्या, विनोदी कर आमचे पासून. भाग्यवंता मदें वेंचून काडलेलो भाग्यवंत सान जुझे, जावच्याक जावच्या पोती पोती आंकवार आंकवार मारीचो मारीचो आनी आनी मोगाळ सांबाळणार बापूय बापूय सुम्या सुम्या जेजू जेजू क्रिस्ताचो. क्रिस्ताचो. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, तूं आमकां केदींच सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. ओ सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, इश्टा जेजूच्या काळजाच्या, आमचे विनोद पासून कर विनोदी आमचे कर. पासून. भाग्यवंता मदें वेंचून काडलेलो भाग्यवंत सान जुझे. जावच्याक पोती आंकवार मारीचो मोगाल बापूय सुम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता सान जुझे, तूं आमकां केदींच सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुझे, केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पावस सायबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार. सान जुझे, इश्टा सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या, विनोदी कर आमचे पासून. सांत जुजेक मागणें. ए भाग्यवंता जुजे, हे भाग्यवंता जुजे, आमी तुका सोदता, आमी तुका सोदता, आमच्या आकांताच्या वेलार तुज्या आकांताच्या आनी मजत घालून तुजे भोव भाग्यवंत तुजे भोव भाग्यवंत पतिनीची पतिनीची व्हडा बरवंशान व्हडा बरवंशान तुजो आलाशिरो आमी मागता. आमी मानता. हे त्या मोगाच्या एकवटान तुवें सांगात केल्लोय कोत नासलेले आंकवार मारयेक देवाचे मायेक आनी आनी बापूयपणाच्या मोगा पासत जो तुवें केल्लोय बाळका जेजूचो आमी तुका प्रार्थना घाल म्हूण तुज्या बरेपणाची दिश्ट आमचेर वर्तता म्हूण दायज जें जोडलां सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रोगतान आनी आमकां तूं पाव दिवन तुजे पदवेचो आलाशिरो आमच्या गरजांताय एबो जाणटेकायेच्या राखण्या पवित्र फामिलीच्या सांबाळ कर. सोम्या जेजून विचून काडलेले पोरजेचो पयस काड आमचे सोशिल्ली एबो मोगाच्या बापा सगळी पेस खोतीची आनी उगुणाची हे आमच्या भोव बलवंता आस्कार्या पाव तूं आमकां स्वर्गार तावन झूज करूंक आमी संवसारांतल्या दुस्माना लागीं आनी जे परी मागां तेंपार वाटायलोलोय मरणांतलो बाळका जेजूक तेच परी आतां निवार सांता मात इगोर्जेक दुस्मानाच्या विघ्नांतली आनी सगळ्या नश्टांतली आनी सदां काल जतन आमची एक एकल्याची कोर तुज्या आलाशिऱ्यान ह्या वरवीं घेवन आमी तुजी देख आनी तुज्या धिरान जिवच्याक शांतीपणी मोर्चाक सवसकायेन आनी मेळून घेवच्याक सासणाचें सूख सर्गीचें अशें जावं. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दालनेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बोलले सुरेश पो तुजे तांय आसा उस्त्रे मदें तूं सुदोवी आनी सुदय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. सगळ्यांक तुमकां देव बरें दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार आयची मिसाची भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या जुआंव मिंगेल फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. आयच्या दिसा आमची हिंदू भाव भयणां आपली महाशिवरात्री मनयतात. ह्या आमच्या हिंदू भाव भयणां पासत मागुया ती सदांच स्वता वाटेन उबी रावपाची आनी स्वत सोदपाची मनशां जावंक आनीक तांकां देवाची बरेपणां फावो जावं. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रेक्षा भाव भयणीनो, आमी सगळीं सोदपी आनी आमी सोदता जें कितें बरें आसा, जें कितें देवान आमचे पासत बरें दवरलां तें, सोद दवरलां तें, आनी जो कोण सोदता ताका मेळटलें. ह्या पासत आमी सदांच जेजू बराबर रावून बरेंपण सोदूंक आनी तें आमकां मेळूंक हे भेटेन मागुया. आनी जायते फावटी बऱ्या वाटेन रावचे बदलेक आमी वायटा वाटेन रावल्या वो जायते फावटी आमकां कांयच पडलेलेंच ना. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान शितून तणान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्विदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. सोमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमया काकूत कोर. प्रार्थुया. भोव वर्त्या आनी मोहिमेवन देवा, तुजे मुखार खालती जावन आमी हें प्रार्थन करता. आमचे सोडवणेची परब लागीं पावत येता, तर पास्कांचो गूट व्हडे भक्तीन आनी सुफळायेन समरंबूंक आमचीं काळजां तयार कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हांवें अशी आज्ञा केली, म्हज्या उतराक पाळो दियात आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी पोरजा. हांवें तुमकां वाट दाखयल्या ती नीट दवरात आनी तुमकां सूख मेळटलें. पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक चीत दिवंक ना. आपलेच वायट काळजाची बुद्धी प्रमाणे तीं चल्लीं. आपलें तोंड म्हाका दाखोवंक ना, म्हाका तांणी फाट केली. तुमचे पुर्वज इजिप्तांतले भायर सरले त्या दिसा तान ते आयज पर्यंत दिसान दीस पुरो जाल्लें नासतना पुरो जालें म्हणून आसतना हांव तुमचेशी सगल्या म्हज्या सेवकांक प्रवाद्यांक धाडल्यात, पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक चीत दिवंक ना. आपली मान ताण केली आनी आपल्या पुर्वजां परस तीं वायट जालीं आनी आपल्या पुर्वजां परस तीं पाश्ट जालीं. हें सगळें सांग तांकां, पूण तुका तीं चीत दिवची नात. तांकां उलो मारशी जाल्यार तुका जाप दिवची नात. देखून तांकां अशें सांग, ही पोरजा सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या उतराक चीत दिना आनी ताची शिडकावणी मानून घेना. विस्वाशीपण म्हणल्यार नाच हें उतर लेगून तांच्या तोंडांतलें सरोन गेलें. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. आमचो जबाब, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर खोडप आमचो तारूक, ताका वाखाणुया. आमचो जबाब, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सरपट पडुया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजा, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. आमचो जबाब, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरीं दारूण करूं नाकात. आमचो जबाब, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो करण्यो देखल्यो, तरी गोरवी मनान सगळीं म्हजेर कोलपून गेलीं. आमचो जबाब, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पोर, सगळ्या काळजांतान म्हजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगळोच बोलो आनी काकुत्सार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू एक देंवचार काडटालो आनी तो मोनो आसलो. पूण देंवचार काडिना फुडें तो मोनो उलोवंक लागलो आनी सगलो लोक अजाप जालो. तरी आसतना त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, बेलझिबूल देंवचाराच्या प्रधाना उदेशी हो देंवचार काडटा. हेर कोण ताची परिक्षा करूंक स्वर्गावेली एक खुणा ताचे कडेन मागताले. तांची चिंतनां ओळखून ताणें अशें तांकां म्हळें, दर एक राज दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार तें पाड जातलें आनी घरार घर मोडोन पडटलें. म्हणटच सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें दवरतलें? तर बेलझेबुलाचे पदवेन हांव देंवचार काडटां अशें तुमी म्हणटात. हांव बेलझेबुलाचे पदवेन देंवचार काडटां जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन काडटात तर? म्हणटच तेच तुमची नीत करतले. पूण हांव देवाचे पदवेन देंवचार काडटां जाल्यार देवाचें राज तुमचे तांय खरेंच पावलेंशें जालें. कोण एक बळिश्ट मनीस हत्यारां घेवन आपलें रावणें राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्याकूय कांयच भिरांत ना. पूण ताचेकूय बळिश्ट दुसरो कोण एकलो ताका हारयत तेन्ना ज्या हत्यारांचेर तो पातयेतालो ती सगळीं काण घेवन तो ताचो माल वांट्टलो. म्हज्या भागाना तो म्हजेर आड आसा आनी म्हजे बरोबर पुंजायना तो शिंपडायता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. फादर स्टॅन स्वामी हें नांव आयकलां तुमी? फादर स्टॅन स्वामी खेरीत भशेन जेजू बराबर वावर करून जेजू बराबर पुंजायतालो आनी जेजूचें बरेपण शिंपडायतालो आनी भोव करून जे समाजाचे देगेक उडयल्ले आसात, जांकां आयचे आमचे पदवेदार मनीस जे आसात ते आपणाच्या पोंदाक चिड्डुनूच दवरतात, तांकां ही एक पदवी एम्पावरमेंट, तांकां सांगूंक की तुमच्या हातान बळ आसा, तांकां एकठांय करूंक जो वावुरतालो ताका धरलो, ताचे बरोबर आनिकूय थोड्या जाणांक धरलेले आनी बणकणीन घातलेले. आयज फादर स्टॅन स्वामी हाचे विशीं कोर्टान सुनवाई जातली. दुबाव विरयत आमी आयज सगळीं मागतात आसतलीं की कोर्टान बरो तो निर्णय दिल्यार पुरो, खरो नितीचो आसा तो दिल्यार पुरो. फादर स्टेन स्वामी उतार पिरायेचो तरी पूण ताका जेलीन घातलेलो आसा, ताका आयज सोडल्यार पुरो. हे आमी सगळीं मागता, मागत रावया, मागण्यांक फोड आसा. पूण एक वस्त ताच्या जिवितांतली आयच्या दिसाक जी आमी पळोवंक जाता, विचून काडलें ताणें जेजू बरोबर रावूंक. आयच्या शुभ वर्तमान सोंपता आसतना आमी आयकलां, म्हज्या भागाना तो म्हजेर आड आसा, म्हजे बराबर पुजायना तो शिंपडायता. आमी ह्या दिसांनी जें म्हणीत आसा, आयकत आसा, तें उतर आमी हांगासर घालूंक जाता. म्हाका कित्याक पडलां, ओ म्हाका कित्याक पडलां म्हणटा तो एक एटिट्यूड, आनी जो एटिट्यूड जांचे लागीं हो आसा म्हाका कित्याक पडलां, हांव कांयच वायट करिना, हांव कोणाक वायट करूंक ना, हांव कोणाचे भानगडीन पडना अशें म्हणून कुशीन रावपी मनशां. जाल्यार ओगीच रावन कुशीन रावतात तांकां आनिकूय व्हड पातक आसा म्हूण जेजू ह्या उतरांतल्यान आमकां सांगता, म्हज्या भागान ना तो म्हजेर आड आसा. घडये तूं कांयच वायट करिना, कांय चुकीचें करिना, पूण समाजान वो तुज्या घराब्यान वो तुज्या जिवितान जरी तर तूं एक स्टँड घेना, विचून काडिना, बरें आसा त्या वाटेन रावना, जाल्यार तूं वायटांतूच आसाय. म्हणटच बरेंपण एकठावपाक, सगल्यांक एकठावपाक जरी तर आमी मुखार सरना, पुंजायना, जाल्यार आमी आनिकूय शिंपडायता, आनिकूय पाड घालता. देवान करार केल्लो पोरजे लागीं, पूण ही पोरजा निबोर मानीची. आयच्या पयल्या वाचपान जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमी आयकता, देव जेरेमियसाक सांगता, वच आनी सांग तांकां. देवान विचून काडलेली पोरजा, देवान करार केल्लो, इतलीं आश्वासनां, बेस्ती पोकी आश्वासनां न्हू, हांव तुमचे बराबर आसतलो, तुज्या तोंडांतल्यान उतरां उलयतलो तो हांव. आनी जो कोण देवा वाटेन रावता तांकां सगळें बरेंपण भासायिल्लें आसा. ओचोरयां देवाची तांणी पळयल्या आनी आयकल्या, तरी आसतना एक टेकन फॉर ग्रांटेड असलो एटिट्यूड ह्या लोकांचे वो हे परजेचो जालो. म्हणजे ज्या मेरेन आमकां कितें वायट जावचें ना त्या मेरेन आमी देवा लागीं येवची ना, ज्या मेरेन आमकां भिरांत येवची ना त्या मेरेन आमी देवाचो आसरो घेवंक फुडें सरची ना. जाल्यार असल्या वातावरणान देव खेरीत भाशेन जेरेमियस प्रवाद्या लागीं हो संदेश दिता. आनीक एक पावट हे परजेक उलो परतून येयात, जें कितें वायट आसा तें सोडून बरें आसा तें धरूंक येयात. जेजून जेन्ना देंवचार काडले तेन्ना पळोवपी जायते, उलोवपी जायते, कित्याक थोड्यांच्यान बरें केल्लें पळोवंकूच जायना. हो जे कोण वायटाचो सांगात घेवन दुसऱ्यांक भिवनूच भिवन भिवन जिवंक सोदतात तांकां आडकोड जाता, जरी तर कोणूय बरें करता जाल्यार. आनी हाचे पुरावे आमचे लागीं जायते आसात, आमी जायते पळयलां सगल्यांनी असलें, जंय जे कोण आपणा लागीं पदवी आसा ते फकत भिरांत घालपाक सोदतात, साद्या मनशांक भिवयतात, कित्याक आपणाच्या हातांत पदवी, हातांतली पदवी वचत. पूण जेजू आयज खेरीत भाशेन सांगता, देवाचे पदवे मुखार आनी खंयचीच पदवी चलना. म्हणटच विचून काड खंयचे वाटेन रावतलो तो. ह्या संवसारान दिसता तें पळोवन फकत जे कोण वायट करपाचे आसात, भिरांत घालपाचे आसात, तांचेच वाटेन रावता, फटवतलो. ह्या पासत भिवपाची कांयच गरज ना, भिवपाची कांयच गरज ना म्हणून फकत भिरांतूच घालतात, जाल्यार आमी चतूर रावपाची गरज आसा, बाराबर रावपाची गरज आसा, एकठांय रावून हे भिरांतीचेर जैत व्हरपाची गरज आसा. आनी हें जैत व्हरपाक देव आमचे बराबर आसा, फकत आमी देवा बराबर रावपाक जाय. तरी कृपा आयज आमकां सगल्यांक मागुया, आमचें मन उजवाडोवंक, आमी समजून घेवंक, आनी आमी एकामेका बराबर हाताक हात धरून बरें आसा तें करूंक फुडें सरूंक, जेजू बराबर पुजावंक. आनी तेन्नाच आमकां सगल्यांक तारण मेळटलें, आमकां सगल्यांक खुशालकाय मेळटली, आमकां सगल्यांक जिवीत फावो जातलें. Ci casa तुज्या तेंड्या वरवीं आमकां तुज्या क्रुसाचे तुजे वरवीं जेजू म्हज्या तारणा क्रुसाचे तुजे वरवीं जेजू म्हज्या तारणा. म्हज्या भाव भयणीनूय म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेच भोर मानून घेवं. कोनवाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचीं काळजां सगल्या खोटापणांतलीं नितळ कर आनी अशें तांचीं दानां तुका मानू. खरें सूख तूं आमकां भासायताय देखून फटकिऱ्या दादूसपणाक ती लब्दना शी कर. हें आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय निवारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधारान सासनाच्या देवा, सर्व खाडयान सर्व तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फॉर्मायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दमावन दवरतले, अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतले. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातले आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतले. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगल्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्व संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचली तुका सय सर्वेस्पराचें नांव नांव घेता घेता ताकाच ताकाच उंचली तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटभर गोठुया. तुज्या कुसानी पुनर्जिवपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवस धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भाशेन ह्या वेळार ओगीच रावन आमी फादर स्टॅन स्वामी हाचे पासत मागुया आनी दुसरे जे गुन्यांव नासतना बणखणीन घातलेले आसात तांकां सुटका मेळूंक मागुया. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. बागयोन जुजे आंकवार मारेचो पुती जेजूची ताणें काळजी घेतली. आयज दुसरो दीस नोवेनाचो. खेरीत भाशेन ताणें देवाची खुशी केली, देवा बराबर ताणें पुजायलें आनी देवा बराबर रावलो. आमी ताची देख घेवन देवा बराबर सदांच रावूंक आमकां कृपा मागुया. सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमयावा खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगल्या वस्तून हांव, सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आक्कोच आनी आक्कीच तुका एकवटा, तुका एकवटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. आसा संतोषानून भोगता कितलो पूण तूंच आजी जाल्यार पुरो ना दुस्ताय वेच्या कोको जेजू तुझ्या पवित्र नांवा सारकें मधूर संगीत खंयसरूच ना गावचें व्हडलें उतर तोंडांतलें ना गोचें रूप चिंतून मनांत नांव जेजू पातक्यांतलो स्तंभोर बसोन उलो माथ्या कितलो स्तंभोर वालो तुका सगळ्या कितलोच म्हण तूं बोलो तर भोगतल्या कसो तूं ना सांगो जेजू कितें भोगता मोगो तुजो हेची बेच्या केंद्रीत सांगू नसो हे शोरान बिगून नसो मोगसूर केलो मनीस जाणा जालो जेजू आमचो मुकुट स्वर्ग राजा जातूं आमचो संतोष ह्या संवसारांत आमकां व्हडली महिमा वयकून सुखान तुजी सवंय भोगून नेहमीच आसता. जतनायेन आमी तुजे कायदे सांबाळच्याक तुवेंच ते परगट केले तुजे कुशीक सदां पाळो दिवच्याक म्हजे पांय म्हजी चाल थीर आसूं दी. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, दिव्य जिवीत दिता त्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे घटायेन आमकां पातकांतलीं उबारून तुजे कृपेन मोयपासान सांबाळ आनी गुटाच्या रुपान आमी घेता तें तुजें दिव्य जिवीत आमचे नवे जिणेची दिसपट्टे चालीन दिसती पडून दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.